माझे नाव प्रथमेश अवधूत नाईक। आम्ही बिचोली तालुक्यातल्या मेणकुऱ्या गावात रावता। आम्ही यावर्षा गणेश चतुर्थीच्या निमित्तान हांगासर एक डेकोरेशन केलेले आसा, इको फ्रेंडली डेकोरेशन आम्ही ट्राय केलेले आसा ह्या वर्सा। सो म्हाका हे डेकोरेशन करपाक हेल्प करपाक हेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा। हे सगळे म्हजे भाव आनी हे म्हजे वडील हांगा आसा ते। सो ह्या वर्सा आमी चितले की कितें इनोवेटीव ट्राय करपाचें आनी इको फ्रेंडली ट्राय करपाचें। तेका लागून आमी वेस्ट कितें आसता पळय ते आमी हें केले। फॉर एग्जाम्पल लायक बांबू आमी यूज केले, मागीर आमी ग्रास ड्राय ग्रास यूज केले आमी, मागीर आमी ज्यो साडयो म्हणजे अशें हे वेस्ट उरता म्हणजे साडयो बिडयो घरान जर बायलां जे पिड्ड्यार जाता त्यो साडयो यूज करून आमी आनी जे गांवठी खुबे म्हणटात पळय आमी काळे खुबे त्याच्या पासून जो चुनो तयार करतात तो चुनो आमी लावन यूज करून तेका मागीर आमी कलर करून अशे हे कैलास टायप लूक दिला। ताच्या भायर मागीर आमी गणपती गजमूख कसो जालो हे दाखोवपा खातीर आमी हांगासर वॉल पेंटींग केल्लेली आसा। सो तातून एक स्टोरी कशी आमी दाखोवपाक ट्राय केलेली आसा आनी आमच्या हितूंतल्यान आमी तितून सक्सेस जाल्लेले आसा अशें आमकां दिसता। सो हांव आमच्या नायक कुटुंब्या कडल्यान सगळ्यांच्या वतीन हांव सगळ्या गोंयकारांक सगळ्या लोकांक गणेश चतुर्थीची हार्दीक शुभेच्छा दिता आनी हांव मागतां लोकां कडेन की लोकांनी येवन आमी हें डेकोरेशन केलेलें आसा तें पळोवपाचें आनी आमकां उमेद दिवची की आमी हेच्या फुडल्या वर्सा सुद्दां बऱ्यांतले बरें अशें कितें करून लोकांक फुडें हाडटलें अशें। आनी हांव इन गोवाचे आभार मानता की तेंच्यांनी आयलें म्हणून हांगा। आदित्य मिल्क आयस्क्रीम सनाव इंटरनॅशनल यांच्या सहकार्यानं इन गोवा 24 तास आयोजित 5वी अखिल गोवा गणपती आरा स्पर्धा स्पर्धेत भाग घ्या आणि जिंका भरघोस बक्षिसे।